जून सुको घालेल्या उपरांत पावसान जुलय सावन बरोच नेट धरलो. फाटले 2 दीस मातसो विसव घेतल्या उपरांत राती सावन परत उटंगाराच्या पावसाक सुरवात जाली. घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून जायते कडेन उदक तुंबले. कितलेशेच कडेन लायटीच्या वायरींचेर झाडां पडून लुकसाण जालें. कांय कडेन रस्त्यार झाडां पडिल्ल्यान येरादारी आडखून उरिल्ली. झाड सकून रस्त्यार पडलें आसा. मोठ्या प्रमाणात झाड मोडून पडला. म्हाज्या फाटल्यान पळयता की आनी ते हांगा लायटीच्या पोलाचेर पडलेले आसा. तेन्ना हांगा शिगांव भागान लायट सुद्दां बुल जाल्ली आसा. लायट ना, उदक ना, शिगांव भागान अशी अवस्था जाल्ली आसा. गोंयभर सध्या पावसान परत एकदा जोर धरला आणि कालच्यान हो पावस जो आसा तो गोंयान नेटान पडत आसा. आमच्या कडेन फाटल्या 24 वरांची अपडेट आसा. 24 वरांत कितलो पावस खंय पडलो ही अपडेट हांव तुमकां दिता. म्हापसा हांगासर 115 mm पावस पडला. पेडण्यां 210 mm पावस पडला. पणजे 97 mm पावस पडला. ओल्ड गोवा 133 mm पावस पडला. सांखळे 137 mm पावस पडला. काणकोणा 112 mm पावस पडला. मडगांवा 83 mm पावस पडला. मर्मागांव 91 mm पावस पडला. केप्यां 165 mm पावस पडला आणि सांग्या 162 mm पावस पडला. म्हणजे ऑल ओव्हर गोंयान जवळपास 26 कडेन मेळून एवरेज 100 mm पावस हो फाटल्या 24 वरांत पडलेलो आसा. तसोच आयज सुद्दां पावस नेटान चालू आसा. सो IMDन एक सूचना दिला की आयज आनी फाल्यां हे 2 दीस रेड अलर्ट जाहीर केल्लेले आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.